गोवन वार्ता लाईव्हच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा. मोलेतील तिन्ही प्रकल्प रद्द करावेत अशी मागणी विधानसभेत करण्यात आली होती. मात्र हा ठराव 20 विरुद्ध 11 मतांनी फेटाळण्यात आला. यावेळी तमनार वीज प्रकल्पावर वीज मंत्री निलेश काब्राल यांनी सविस्तर उत्तर दिलं. तमनार प्रकल्प न झाल्यास भविष्यात भीषण परिस्थितीचा सामना गोव्याला करावा लागेल अशी भीती व्यक्त करण्यात आली. तर दुसरीकडे मुख्यमंत्र्यांनीही मोलेतील तिन्ही महत्त्वाकांक्षी प्रकल्प भविष्याच्या दृष्टीने महत्त्वाचे असल्याचं ठामपणे सांगितलंय. ते नक्की काय म्हणालेत पाहूयात. आज जसे हांवें सांगले की लुईजीन बाबाचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीन 2x20 MVA ट्रान्सफॉर्मर आमी आतां ऑलरेडी फुडल्या विका आमी इनॉग्रेशन करपाचें आसा. आतां हेका पावर खंय तरी हाडपाक पडटलो. आमचो दिगंबर साहेब आसा हांगा. यू कॅन आस्क मी आफ्टर, डोंट डिस्टर्ब माय दिस. आय आन्सर ऑल युअर क्वेश्चन स्पीकर सर. जस्ट डोंट डिस्टर्ब इन बिटवीन. आय डिडंट डिस्टर्ब एनीबडी. सो म्हाजें सांगपाचें कितें आसा स्पीकर सर, जे हे गोंयचे जे पावर कॅरिंग कॅपेसिटीचे म्हाका सांगपाक जाय. आमकां 400 kV कोल्हापूर सर्किट आमी म्हणटा. हे सर्किटांतल्यान दोन लायनी येता स्पीकर सर गोंयांत. एक 220 kV आंबेडवाडी पोंडा एक सर्किट स्पीकर सर. एक सर्किट 220 kV तिलारी आमोणा एक येता स्पीकर सर. एक सर्किट 220 kV महालक्ष्मीसान येता स्पीकर सर. आता एक सर्किट हे 220 kV आंबेवाडी लायन जी आज जी 400 kV लायन घालता थंयच्यानूच देंवता स्पीकर सर. थंय 110 kV लायन जी देंवता थंय थंयच्यानूच देंवता स्पीकर सर. आनी थोडो पोर्शन जो आसा 110 आमी डिफेंड करूं ना कित्याक दॅट पर्टिक्युलर लायन इज कमींग फ्रॉम द नॅशनल पार्क. इट इज नॉट कमींग फ्रॉम द वायल्ड लायफ सेंच्युरी. आमी नॅशनल पार्क हॅज गोट मोर इम्पॉर्टन्स than the wildlife sanctuary. That is why we said that we will remove this 110 kV land, but you bring it from outside the wildlife sanctuary. This is the diversion what was taken, Speaker sir. आता जर लोक म्हणटा की आसा ती 110 अपग्रेड कर, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना स्पीकर सर. 110चे जाग्यार ऑलरेडी ते 110चे ते ऑलरेडी 28 म्हाका दिसता आमचे पावर लायनीचे टावर आसतले. ते जर काडून जर 400 घालपाक जाय सांगा, आमी ते करपाक लावया. पूण दॅट इज कमींग फ्रॉम द नॅशनल पार्क. इट इज नॉट कमींग फ्रॉम द वायल्ड लायफ सेंच्युरी. एंड द इम्पॉर्टन्स ऑफ अ नॅशनल पार्क इज मोर देन द वायल्ड लायफ सेंच्युरी. सो दॅट इज वाय वी सेड दॅट वी आर डायवर्टींग अवे फ्रॉम द नॅशनल पार्क अँड कमींग. दॅट्स वाय वी हॅव टू टेक परमिशन. नाल्यार चेंज करपाक जाय जाल्यार आमकां काय ना. पयर CEC ऑनरेबल्स आमी अपॉयंटमेंट हांवें बरयतलें पत्र की म्हाका विचारा. हांवें ताका क्लियर सांगलें की तुमी जर डायरेक्शन दिता की हे 220 kV लायन थंयच्यान घालनाका वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान आनी 110चे घाल. वी आर रेडी अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावर. वी आर रेडी दॅट वी विल पुट द लायन बाय रिमुव्हिंग 110 kV लायन अँड पुट 400. गिव अस परमिशन, नो प्रॉब्लम. इट इज नॉट दॅट द स्टेट इज नॉट एक्शन इज नॉट एक्टिंग ऑन द बिलीफ्स ऑफ द पीपल. वी आर ऑल्सो कन्सर्न. आमकांय कन्सर्न आहा. आमी गोंयांत रावपाचें ना काय कितें? आमची भुरगीं गोंयांत रावची ना कितें कितें? आमची भुरगीं हांगाच व्हडलीं जावपाचीं आहा. आज जर लायट ना म्हाका कितलेच फोन येता. 10 मिनटाचे फोन. एक दीस लुईजीन बाबा सांगता की लुईजीन बाब उलयलो म्हण हांव उलयता लुईजीन बाबाचे दिकर करता. रातचे आमी 1:00 12:00 12:30 लायन तुटली म्हण आमी थंय गेले. आमकां खायची आसा लोकांक लायट दिवपाची. आमकां खायची आसा लोकांक दिवपाची आहा. आनी हे करपाक जाय जाल्यार ते ट्रान्सफॉर्मर ऑर सबस्टेशन बांदले. गोंयांत आतां 60 सबस्टेशन काम चालू आसा आनी 8 सबस्टेशनाची आमी टेंडर करपाची आसा. 6 ट्रान्सफॉर्मेशन नावेली 2x20, पाटो प्लाझा, पाटो पेंजीम 2x20, आल्तिनो पेंजीम 2x20, सालान आमचे ऑनरेबल स्पीकराचे 2x6.3, कारसवाडा म्हापसा 2x10, कलांगूट मायकल फातूर पासून लागता ते लायना ते आमी करता स्पीकर सर. सांगता रे तूं बाकी तुका जाय ते सांगता चर्चिला मदीं उलयनाका. सो म्हजें सांगपाचें कितें आहा स्पीकर सर, हे सबस्टेशन जर बांदलें कलांगूट हो सबस्टेशन जर बांदलें नावेली ताका पावर हाडपाचें ना. आमी सांगलां की आमची 110 kV आमी डिफांग करता. आमी आख्खी लायन काडटा. आमकां 400 kV ते घालपाक दी. तेन्ना दिवपाक जाय न्ही स्पीकर सर. स्पीकर सर, वी आर ऑल्सो कन्सर्न्ड. वी आर ऑल्सो कन्सर्न्ड इन नॉट डिस्ट्रॉयिंग द इकॉलॉजी ऑफ द स्टेट. We are also concerned
that we do not want to cut trees. But solutions come only when we ask, because I said the original line which was proposed for removing outside our border is allowed for 3 sections. Inside our border was not allowed. Today we are saying, we are on our feet and we are saying that allow us to remove 110, we will put 400 kVA line then if the apprehensions of people are there. We are ready to do it. Let the CEC decide. Let the Central Empowered Committee decide that this is what we have to do. We will do it. It is not that we want to cut trees, Speaker sir. Speaker sir, दुसरी गोष्ट आसा जे प्रश्नांतल्यान हांव उत्तर दिता स्पीकर सर की ही लायन खंयच्यान येता आनी खंय वयता. ही काय लायन जी येता आमकां म्हाका रोहन बाब क्वेश्चन मांडलेलो आनी ताका आन्सर दिला LAQ नंबर 120 dated 27/1/2021. It is very clearly said how the line is coming. शेळडे म्हज्या मतदारसंघान आख्खे सावथ गोवा 220 kVA सबस्टेशन आसा स्पीकर सर. आनी हे सबस्टेशनाचेर कितलींच वर्सां सावथ गोवा लायट दिता. दिगंबर साहेबाक खबर आसतलें. आज लोकांक भंय दिसता की हे लोकांक खंय लायनीचे खंय तरी व्हायब्रेशन जाता आनी कितें जाता. हांव नको दिगंबर साहेब मंत्री आशिल्लो 4-5 वर्सां आयज आशिल्लो समजा 5 वर्सां मायज आशिल्लो तेन्ना व्हायब्रेशन जायनासलें काय ते आतांच लायन हाडटा तेन्ना व्हायब्रेशन जाता. आमच्या शेतकाऱ्यांनी थंय जागो म्हाका सांगता म्हाका पयर 2 म्हज्या वांगडा ना BJPचे वांगडा शेतकार नाशिल्लो म्हज्या मदल्या इलेक्शनाक तो म्हज्या ऑपोजिशन आशिल्लो. तो येवन सांगता की हांव येता फुडें आनी लोकांक सांगता की लायन म्हजे बापायन दिल्ली घालपाक हांगा आमकां कांय त्रास ना. तेजे पोंदाक आमी शेत रोयता कांयच आमकां इतले वर्सां शॉक येवना. आपण सांगता म्हणटा म्हज्या वांगडा नाशिल्लो स्पीकर सर. पूण तो रेडी आसा नांव घेना तो रेडी आसा सांगपाक. म्हणजे ह्यो गोश्टी आमी लोकांक जेन्ना आमी सांगता लायट दिवपाक जाय पावर दिवपाक जाय सबस्टेशनां बांदली म्हूण जायना. ताका पावर खंयच्या तरी हाडपाक जाय आनी हेका जर ओपोज आनी गव्हर्मेंट ऑफ द डे हॅज टू गिव पावर. आतां आय हॅव एक्सप्लेन टू यू दॅट opposition leader also will agree with me that redundancy is what the power lines have and the power lines cannot be indefinite. We have done a lot of infrastructure changes but ultimately power has to come from outside the state and it cannot come from a single grid. It has to come from 2 different grids to maintain the ring feeding mechanism for the state of Goa to have 24 hours power. पयर सोपटे बाब म्हजेर आरोप करतालो की तुवें खंय आमचे केरी गांवान आमकां 60 वर्सां जालीं गोंयान की आमकां महाराष्ट्रांतल्यान घेवंक पडटा. गोंयच्या आमी लायट दिवंक शकना. सोमारा 7 वरां 6 वरां लायट तेंची उलयता गोंयान ती उडयता खंय उडयता. ही परिस्थिती गोंयान येतली स्पीकर सर. हे जर लायनी येना जाल्यार ही परिस्थिती गोंयान येवपाक लागतली. मागीर तूं महाराष्ट्रांतून सप्लाय घेवपाक लाय तांकां. तूं आनी गोंयांच्यान घेवपाक लायनाका. कित्याक हे जर गोश्टी आमी करना जाल्यार तुमचे आज मडगांव 6 वरां लायट ऑफ मागीर वास्को ऑफ मागीर कुट्टऱ्यार ऑफ अशें करून हेजी ऑफ करून तांकां दिवंक पडटली. जे ते करता तुजे तिराकोल करता ते तूं आनी हांगाच्यान व्हरपाक करनाका. लोकांक जर हे विश्वास ना जाल्यार हे पावर लायन हाडपाक जाय आनी ह्यो काम करपाक जाय जाल्यार हे गोश्टी खातीर म्हाका दिसता तुवें आतां बंद करूंक पडटलें म्हाका विचारपाक. कित्याक गोंयान जर लायट येना जाल्यार कितें फायदो तुका लायट गोंयच्यान घालपाक. सो जेंकां कोणाक त्रास जाता तांकांच ते कळटा स्पीकर सर. गोंयचे हांव न्ही म्हजे पयलीं जेन्ना दिगंबर बाब आशिल्लो आनी कोण आशिल्ले तेन्ना एक धोरणां दवरलेली की लायट पावर इल्लोसो जर लायन तुटली ओ आनी कितें जालें जाल्यार पयलीं कोणाक ऑफ करताले स्पीकर सर. ऑपोजिशन लिडरान सांगचें म्हाका. पयलीं ऑफ करताले इंडस्ट्रीक करताले ना सारकें इंडस्ट्रीक ऑफ करताले. लोकांक तें कळनासलें. आख्खी इंडस्ट्री जी आसा जे आज आमकां 5 रुपया 6 रुपया 7 रुपया जे दिता 1 युनिटाक आनी आमी गोंयान जे 1 रुपया 40 पैसे युनिटान चालू जाता because the industry functions that is why we are able to give at this rate. नाल्यार सांगचें म्हाका चुकतालें म्हजें. सो आज जो जेन्ना लायन तुटता तेन्ना कोणाक ऑफ करता इंडस्ट्रीक ऑफ करता. इंडस्ट्री इज एफेक्टेड. सो आज ह्यो गोश्टी करपाक जाय स्पीकर सर. वी आर गोईंग टू अ डेव्हलप नेशन and when we say that this particular line and I want to tell माझे senior colleague Lujin Babak that this particular line and honorable PW minister also told you this station is not coming in the wildlife sanctuary. It is coming outside the wildlife sanctuary. So it is not coming inside. That is the apprehensions and which are cast. So please correct yourself that this is a private land. I will give you
dates with permissions taken, like how somebody said that दिगंबर साहेबान सांगले की परमिशन जे म्हज्या आंगणांतलें झाड काडपाक जाय जाल्यार म्हाका कितलीच जर पावटी पडोवंक पडटा तशेंच हांव तुका दाखयता विथ प्रूफ कितले पावटी मारल्यो हे परमिशन घेवपाक झाडां 2670 कप्पाक with dates I can give it to you. It is not that they have just went and cut. They have taken permission. It is a private area. It is not in a forest. It is like he has said what trees were there he has given, and there may be some wildlife trees also. But permission to cut all these trees is there on record. And the same way Digambar Bab सांगतालो की हांवें एप्लिकेशन घातली 5 पाटी पावता म्हणटले तेच सिस्टमाक 5 पाटी पावता म्हणून ते परमिशन घेतलेले आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, गोंयान दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा स्पीकर सर. आणि स्पीकर सर हे करता तेन्ना कोण तरी खंय तरी ताका विचार येयलो म्हूण उलयता आनी त्या विचारा फुडें पण नेगेटिविटी गोज मोर पब्लिसिटी देन एनीबडी ट्रायंग टू डू वॉट इज गूड फॉर द स्टेट. जेन्ना ह्यो गोश्टी आमी बरी करूंक शकता तेजेर लोक उलयनासतना नेगेटिविटी पॉप्युलर जाता स्पीकर सर. आनी ह्यो गोश्टी पयर जाल्ल्यो आसा स्पीकर सर. म्हाका दिसता ज्यो गोश्टी हांवें सांगल्या हे गोश्टी भितर दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट लायन फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. वेदर डॉक्टर प्रमोद Sawant government comes or whichever government comes, we are not aware. We are confident that the BJP government will come because we are with the people. And why are this required? Is because if we don't start this is not going to happen in overnight. It will take minimum 3 to 4 years to do this line. And within the next 3 to 4 years, if we don't do this, then it will happen where Mr. Sopte tells the same thing will start happening in Goa. And who is going to be responsible for that? Who is going to be responsible for that? Speaker sir, आज दुसरी गोष्ट जी परतून विचारतले की हे जे ही लायन जी आसा ही कोण बांदता? ही कोण गोंयचो गव्हर्नमेंट बांदना. This is a central project defined for the state of Goa, ending in the state of Goa, not continuing from the state of Goa. आज Alex Reginaldo's question, LAQ number 13B, answered on 27/1/2021. He has asked, furnish the details of process of deliberation and discussion in the various meetings that were held to obtain consent for Goa Tamnar project. The answer has been given to him, but I am explaining to you again. Goa Tamnar power projection is executed through the Central Electricity Authority, CEA, under the Ministry of Power, Government of India. All deliberations and discussions are held by CEA along with GTTPL at different levels of state and central government as per the prevailing laws, rules, circulars, notifications for obtaining all the approvals required for execution of the project from various authorities. There is another question which, why only that company? Why only that company was given this project? Speaker sir, when this transmission line bid was published by CIA, there were 7 components who applied for it. I will name all of them. Power Grid Corporation of India Limited, Adani Transmission Limited, Techno Electrical and Engineering Company Limited, Kalputra Power Transmission Limited, SL Infra Projection Limited, Sterlite Grid 5 Limited, L&T Infrastructure Development Projects Limited. These are the 7 companies who bid for the CIA, and they were L1. It is not that it is just given to me on a shake. They were L1. And L1 Datri Tenche Sterlite Grid 5 Limited company got that work. It is not just given just like that, Speaker sir. Speaker sir, तिसरी गोष्ट जी दिशाभूल करपाचो प्रयत्न चालू आसा हो जो आसा स्पीकर सर की जे पावर रिक्वायरमेंट जे गोंयचे आसा आज दिगंबर साहेबान आमचे ऑपोजिशन लिडरान जे गोष्टी सांगल्यो आनी तेणे विचारले आय विल एक्सप्लेन टू यू स्पीकर सर. नॉर्मली वी से दॅट लॉकडावन म्हणजे सगळे बंद आनी कन्झम्पशन ऑफ पावर शुड हॅव गॉन ड्रास्टिकली डावन. सारकें न्ही स्पीकर सर? कित्याक एवरीबडी वॉज शट डावन. एप्रिलान शट डावन, एंटायर गोवा शट डावन, मे एंटायर गोडावन शट डावन. बट आय विल लायक टू एक्सप्लेन टू यू, आय विल गिव यू डिटेल्स. March 2020, when the shutdown was declared on the 24th, 23rd, we consumed, the highest peak load was 632 megawatts of power.
दीस इज ऑल्सो हांव सांगता बरोवन न्ही ताका रिप्लाय दिल्लो आसा दिगंबर साहेबाक ताका पळोवचो. दुसरी जी गोश्ट आसा की एप्रील 2020 जेन्ना शटडावन आशिल्ले ना स्पिकर हांव सांगता मागीर तूं विचार ना ना हांव सांगता न्ही सी पीपल ऑफ गोवा आर अंडर इम्प्रेशन दॅट बिकॉज गोवा वॉज क्लोज्ड इट मिन्स 50% कन्झम्पशन कमी जावपाक जालें स्पिकर सर. दिस इज द जनरल इम्प्रेशन. स्पीकर सर एप्रील महिन्यात देखून 554 कंझ्युम झाले स्पीकर सर. मे महिन्यात 613 मेगावॉट्स ऑफ पॉवर कंझ्युम झालं स्पीकर सर. आफ्टर हॅव्हिंग 2 months ऑफ टोटल लॉकडाऊन स्पीकर सर. म्हणजे कितें सांगूंक सोदता स्पीकर सर हे जे जनरल इम्प्रेशन आसा की गोंयान जे लायटी येता पॉवर लायन हाडूंक सोदता इट इज फॉर सम बीग इंडस्ट्री इज व्हेरी रॉंग. तेन्ना हे दोनूय टायमार एप्रील महिन्यात आणि मे महिन्यात आख्खे इंडस्ट्री बंद आशिल्ले हे सगळ्यांनी एग्री करपाक जाय. दिस इज नॉट वॉट आय एम गिविंग, दिस इज फॅक्ट्स, दिस इज ऑन द हाऊस, रेकॉर्ड ऑफ द हाऊस. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल स्पीकर सर, इम्प्रेशन क्रिएटेड अमंग्स द पीपल की खंय तरी व्हडले इंडस्ट्री येवपाचे आहा आनी ह्यो पावर लायन आमी हाडटा. स्पीकर सर गोंयचे कंजम्पशन पर कॅपिटा इज वन ऑफ द हायस्ट इन द कंट्री. नाल्यार दिगंबर साहेबान सांगचें म्हाका. And to keep in line with this state government has to do this, Speaker sir. And म्हाका दिसता ज्यो गोष्टी आज आमी परतून हे जे नोव्हेंबर अजूनही कोविड जावना खबर बट वी हॅव ऑलमोस्ट टच द पीकस्ट लोड. वी हॅव टच 634 megawatts of power on November 2020. Our highest peak for the last many years has been 657 in April 2018, and we are touching that today, Speaker sir, almost. And we are increasing. And if we don't do this infrastructure, forget us sitting here. We might be there. Who don't know? We don't know. It's not people of Goa. But we are concerned that these people of Goa should not suffer. And because of this concern, this project is very important for the state of Goa, Speaker sir. Otherwise, Soptebab सांगता ते भाशेन म्हाका दिसता तो project आमी जर हो हाडना जाल्यार it is better to drop that underground cable which is we are supposed to put for the people of Tirakol. Speaker sir, आनीक 2 मिनटां घेता Speaker sir की म्हाका दिसता ज्यो गोष्टी जे लोकांचे एम्प्रेन्शन आसा हे प्रोजेक्टाचेर हांवें खुबशे बरे भशेन सांगलेले आसा. पूण तर आसतना एक 2 गोष्टी सांगता. आनी आज आमचे ऑनरेबल कलीग विनोदा दत्ताराम पालेकर MLA शिवोली कॉन्स्टिट्युन्सीन LAQ नंबर 6B हांवें रिप्लाय केल्लो आसा 27/1/2021. हे क्वेश्चनान जेन्ना ते विचारले की ज्यो गोष्टी हांवें सांगला की what is the effect of solar म्हणजे आमच्या गोंयान पावर कितलो जाता हांवें रिप्लाय केल्लो आसा स्पीकर सर. आउट ऑफ द एंटायर पावर hardly 4% of the power is generated in Goa. Entire power is brought. Yeah, that is also in Seza Goa जे हीट जाता ते टॅप करून 15 megawatts येता. गोवा स्पॉन जे तेजे सायडीन आसा आमच्या मतदारसंघाच्या सायडीन सांग्यार आसा ते आमकां 3 megawatt दिता. आणि आम्ही सोलर पॉवर स्कीम केली स्पीकर सर. वन ऑफ द बेस्ट स्कीम्स इन द एंटायर कंट्री. that you invest 100 rupees, the government is giving 50 rupees back. कितले लोक फुडें सरले सर स्पीकर सर हे जे सगळे सांगता तू सोलर घाल. Is it only the responsibility of the government to put solar? Is it not the responsibility of each individual to bring the power consumption down? हे जे आज नाव घेना स्पीकर सर पण हे जे आज आम्ही एनवायरमेंट म्हणटा आम्ही वी आर प्रोटेक्टिंग आणि आम्ही सगळे हे करता स्पीकर सर. हे कितले जाणांनी हे घातले स्पीकर सर तुझे उलोवना हांव म्हणलें एनवायरमेंटलिस्ट तूं अग्रिकल्चरिस्ट हांव एनवायरमेंटलिस्ट म्हणलें स्पीकर सर. हे एनवायरमेंटल जे सगळ्याक वयता हे कितले जाणांनी घातले स्पीकर सर. हो घातलेला तेन्ना दाखयचें कित्याक आवर स्कीम इज व्हेरी सिंपल. वी प्रोवायड 3 meters. 1 meter which consumes electricity from the government. 1 meter records the electricity which you generate and you consume. And 1 meter जे electricity जे generate जाता आणि ग्रिडार घालता. We provide 3 meters. दुख बघता स्पीकर सर सांगपाक की गोंयान आमी सगळे एड्युकेटेड क्लास म्हणटा आणि 50% सबसिडी ऑनरेबल CMान दिवनूय कितले लोक फुडें सरले 128 लोक. ही परिस्थिती म्हणजे फक्त गव्हर्मेंटांनी पॉवर जनरेट करपाचो तुजो भाग ना बरें तुजे कडेन आमी दिता. आणि एज ऑफ टच वूड एज ऑफ टुडे एवरी पर्सन हू हॅज क्लेम द सबसिडी
has been dispersed as of today. Maybe somewhere in the pipeline few people will there. म्हणजे सांगपाचें कितें आसा, जे लोकांक जर इतले एनवायरमेंटाचेर पडलेले आसा, जे हे 5,000 लोक 4,000 लोक एकठांय जावन करता, हेंचे 128 लोकांच्या घरा कडेन अशें जाता कितें काय? Only 128 people are concerned, or only the political class has to be concerned to provide power to you? Is it not your responsibility? Is it only going and putting candles on a track of 5,000 people? Why these 5,000 people have not converted solar power in their houses, Speaker sir? Is it only the responsibility of the government to provide this, Speaker sir? Why are you not doing that, Speaker sir? We are incentivizing, we are giving you 50% money on what you spare, but nobody is coming forward, Speaker sir. Speaker sir, आज ज्यो गोष्टी आमी सांगता, जे पावर जे आज कंज्यूम जाता गोंयान, it should be known to the people of Goa. Somebody else in Chhattisgarh, somebody else in Gujarat is burning coal there, not here. We don't intend to burn coal. Past governments also have not burnt a single ton of coal to produce electricity. Neither this government under the leadership of Dr. Pramod Sawant has any interest on giving coal hubs or coal unloading stations as said by or Jayesh Baba म्हणटालो की हांव आसतना की आमी फक्त jetty for passenger केल्ली. We still say that those jetties which are there is going to be only for passengers. नाल्यार खंय तरी आल्दोना म्हणटा की थंय तरी कोलसो हाडप. No कोलसो will come in any jetty of Goa. This is an assurance to this house by this department. हे तिनूय प्रोजेक्ट फ्युचरा खातीर आमी जेका म्हणटा, आमी जर गोंयच्या फ्युचराचो विचार करता जाल्यार ह्या प्रोजेक्टांची गरज आसा. जसो टनमार प्रोजेक्ट बाब लुईदीन फलोरा यांच्यानी सांगला की इलेक्ट्रिसिटी पावर आमकां गरज आसा, इन फ्युचर आमकां पावर जाय. ओके, फ्युचरा खातीर गरज आसा. ओके, द सेम वे डबल ट्रॅकिंग आनी नॅशनल हायवे हे आत्तां जरी आमकां दिसलें ना, फुडल्या 25 वर्सांक खरोखरूच आमी जर आत्तां हाजी जर तयारी दवरली ना जाल्यार आमकां फुडल्या 25 वर्सांक, म्हणजे आयज गोंयांत लोक आसा 16 लाख 15 लाख, व्हेकल आसा 14 लाख आमच्या कडेन. लोक येता तेजेर वचना. गोंयच्योच व्हेकल आसा 14 लाख 15 लाख लोकसंख्या. आमी आनी कोल वाडोवपाचें ना, परत हांव सांगता, ताका समजून घेवपाचें ना म्हणून परत तो ताका विचरत आसा. आमी 100% परत सांगता, आमकां आसा तेज्या भितर आमकां वेगळो अल्टरनेटीव सोदपाची तयारी सुरू केल्या ऑलरेडी. आनी आमी परत म्हणजे 12 मिलियन जो कितें आसा तेणी सांगलां तशें स्टेटी कडेन जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या वतीन जी EC दिली वता ती हाज्या फुडें ताका इन्क्रीज करपाक आनी केन्नाच EC दिली वयची ना. स्पीकर सर, आमकां गोंयच्या लंग्साची चिंता आसा, आमकां मोल्याची चिंता आसा, अभयारण्याची चिंता आसा, आनी हेजी सगळ्याची म्हणजे फक्त कशें आसा तर गोंयच्या एनवायरमेंटाचे कैवारी आपुणूच अशें समजून लोकांनी दाखोवचें न्ही. आमकां हेजी सगळ्याची चिंता आसा आनी हें सगळं कन्सिडर करून स्पीकर सर जी हांवें परत सांगलां, हांव चड न उलयता, CEC कमिटी जी सुप्रीम कोर्टान अपॉयंट केल्या हाज्याय पयलीं, तेज्या खातीर हो सगळो विशय कन्सिडर करून म्हाका दिसता म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की तांच्यांनी तें फाटीं घेवचें.